फाटलीं कांय वर्सां गोंयची क्रायम रेट वाडटा. गोंयांत व्हडा प्रमाणान क्रायम केशी नोंद जातात. 2021 2991 केशी नोंद जाल्ल्यो, मात 2022 हो आंकडो 3678 पावला. आयपीसी खाला 2021 2099 केशी नोंद जाल्ल्यो, 2022 2711 केशी. स्पेशल अँड लोकल लॉ खाला राज्यात 2022 968 केशी नोंद जाल्ल्यो, 2021 892 केसी नोंद जाल्यो. बायलां आड नोंद जाल्ल्या केशींचोय निकाल लागता. पुरावे मेळूंक नाशिल्ल्यान 23 केसी सुटनात. फाटल्या वर्सा सावन 1754 केसी पेंडींग उरल्यात. अल्पवयीना आड 197 केसी नोंद जाल्यात. 2022 सायबर क्रायमा खाला 90 केसी नोंद जाल्यात. तातूंतले फटींगपणाच्यो 11 केशी, विनयभंग आनी लैंगीक अत्याचाराच्यो 8 केसी, ऑनलायन बँकिंगा वेल्यान लोकांक टोपी घालपाच्यो 4 केसी, एटीएम वरवीं पयशे लुटपाच्यो 2 केशी, बायलां भुरग्यांक फटोवपाच्यो 27 केसी, तशेंच एनडीपीएस कायदो मोडपाच्यो 157 केसी, ऑनलायन ड्रग्स तस्करीत सापडपाच्यो 62 केसी, ड्रग्स तस्करी करपाच्यो 91 केशी नोंद जाल्यात. विदेशी नागरिकांचेर पासपोर्टाचे संबंदीत 36 केसी नोंद जाल्यात. तशेंच ऑनलायन गॅम्बलिंगाच्यो 662 केसी नोंद जाल्यात. 2022 खुनाच्यो 44 केसी नोंद. तातूंतले 6 खुनाच्यो कारणां स्पश्ट जाल्लीं ना. 6 वर्सां सकयल भुरग्यांच्या खुनाच्यो 3 केसी, 60 वर्साच्या मनशांच्या खुनाच्यो 5 केसी, घाळपणान मरण आयिल्ल्यांच्यो 240 केसी, अपहरणाच्यो 87 केसी, भुरग्यांच्या अपहरणाच्यो 48 केसी, मानवी तस्करीच्यो 13 केसी, जमिनीच्या प्रकरणाच्यो 714 केशी, चोरयांच्यो 550, गाडयो चोरप्यांच्यो 164 केसी नोंद जाल्यात. 2022 बलात्काराच्यो 68 केसी नोंद जाल्यात. फामिलींतल्यानूच बलात्कार करपाच्यो 9 केशी, तशेंच 5 केशींनी गुन्यांवकाराक कळोवंक ना. 16 वर्सां सकयल 5 जाणांचेर बलात्कार, 2 6 वर्सां सकयल, बायलांक बडोवपाच्यो 39 केसी, लैंगीक अत्याचाराच्यो 20 केसी नोंद जाल्यात. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी.